नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें स्वागत. इश्टानो, झेडपी इलेक्शनाची जे एनालिसीस आमी तुमकां काल सांगल्यो ताचोच एक भाग म्हणून फुडले एनालिसीस आयज आमी तुमच्या मुखार हाडटले. तातूंत आयज आमी जे एनालिसीस घेतल्या ते ह्या झेडपी इलेक्शनाच्या दरम्यान खंयचो कॅन्डिडेट म्हणजे खंयचो लिडर, पॉलिटिकल लिडर हो स्ट्रॉंग जावन फुडें आयला किंवा जाणें आपली पद सांबाळ्ळ्या, जाणें आपली कॅपेसिटी परत एकदां दाखोवन दिल्या, अशे कांय लिडर्स आनी तांची नांवां आनी थोडेशे तांचे एनालिसीस आमी आतां तुमच्या मुखार दवरता. तातूंत जे कॅन्डिडेट जांणी बरे कामगिरी केल्या तेवूय आसा आनी जे डेंजर झोनांत आयल्या, तांची कामगिरी बरी जावना, तांची कामगिरी जाल्या पूण ती समाधानकारक जावना, अशे कांय पॉलिटिकल लिडरांचे आमी म्हायती म्हणजे तांची एनालिसीस ही तुमच्या मुखार येतली. पयलो जो कॅन्डिडेट जाची चर्चा जाल्या तो आसा विश्वजीत राणे. ह्या इलेक्शनाच्या मजगती विश्वजीत राणे म्हणजे सत्तरी म्हणल्यार विश्वजीत राणे अशें एक जें समीकरण तयार जालां ताचेर खूब जाणांची आपली आपली मतां आसूं शकता. काही लोक ताचेर टिकाय करता, काही लोक खूब दुशणां दिता विश्वजीत राणेक वेगवेगळ्या कारणां खातीर. पण जे रिजल्ट आयल्या आमी त्या रिजल्टा पुरतेच हांगा आयज सीमीत आसा ते तुमकां सांगता. उसगांव गांजे हे पंचायत झेडपी पंचायतींत बरी टफ फायट आसा अशी सुरवेक दिसताली, लोक उलयताले. आनी मनीषा शेणवी उसगांवकर हे काँग्रेसचे हाणें विश्वजिता मुखार आव्हान उबें केलां अशी सगळे कडेन चर्चा आशिल्ली. आमी जेन्ना ह्या मतदारसंघाचो दौरो केल्लो तेन्ना खुबशे लोक उलोवन दाखयताले आनी सांगताले की मनीषा हे उलयता, लोकांचो आवाज उठयता, लोकां खातीर उबें रावता आनी लोकांचे प्रश्न मांडटा अशें लोकांचें म्हणणें आशिल्लें. पण अल्टिमेटली आमी आनी एक गजाल त्या टायमार सांगिल्ली, पूण कितलें जरी केलें तरी हांगा विश्वजिताचेंच चलता. विश्वजीत जें सांगता तेच लोक आयकता आनी विश्वजिताच्याच कॅन्डिडेटाक लोक मतदान करता. ताचो एक जाका आमी एक परत एकदा अनुभव म्हणटा तो ह्या इलेक्शनाच्या निमतान आयला. हे इलेक्शनांत समीक्षा नायक हे उसगांव गांजे पंचायत हातूंत झेडपीत BJPचे कॅन्डिडेट आशिल्ले, म्हणजे विश्वजीत राणेचे कॅन्डिडेट आशिल्ले. ताका 6290 मतां मेळ्ळ्या आनी मनीषाक ही जस्ट अर्दी म्हणजे 2932 म्हणजे अर्द्या परसय कमी मतां मनीषाक पडली. खूब जाणांक अजाप दिसलें. पण एकूण 70 आनी 70क जोडून आशिल्लो भाग हाचो जर विचार केलो जाल्यार जांकां राणेचें पॉलिटिक्स खबर आसा, जांकां विश्वजीत राणे खबर आसा, जांकां राणे घराण्याचे आतां मेरेनचे सगळे जे राजकीय तांची वाटचाल आनी राजकीय तांची एकूण कार्यपद्दती खबर आसा, तांकां मात तातूंत कांय व्हडलेशें अजाप दिसूं ना. ही एक पंचायत ताणें काडल्या. मागीर दुसरी पंचायत जी आसा जाची खूब चर्चा जावना पण एक अचिवमेंट अशें आमी ताका म्हणपाक शकता, केरी पंचायत जी SC खातीर रिजर्व आशिल्ली. तातूंत निलेश परवार हो BJPचो कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी आयुष्य केरकार हो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आशिल्लो. निलेश परवाराक 13,264 मतां मेळ्ळी आनी आयुष्य केरकाराक ही मिनिमल जाका कितें म्हणप कळना म्हाका 1136 मतां इतल्या मोठ्या फरकान निलेश परवार जिखला. म्हणजे सादारण 12,000ची लीड घेवन निलेश परवार म्हाका दिसता गोंयांत मॅक्झिमम सगळ्यांत चड लीड घेतिल्लो हो कॅन्डिडेट आसा, हो BJPचो. विश्वजीत राणेक ताचें क्रेडीट वता. परत नगरगांव झेडपीक प्रेमनाथ दळवी हो BJPचो कॅन्डिडेट आशिल्लो. मागीर दुकू शेळके हो कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट आशिल्लो. RGPचो निलेश गांवकार आशिल्लो आनी काँग्रेसचो नंदकुमार कोपर्डेकर हे कॅन्डिडेट आशिल्ले सगळे. तातूंत प्रेमनाथ दळवीन 11,369 इतली मतां काडल्या आनी दुसऱ्या नंबराचेर आशिल्लो शेळके हाका 1,194 तो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट, ताका इतली मतां पडल्या. म्हणजे सादारण 10,000
41 मतांची लीड ही प्रेमनाथाक मेळ्ळ्या. त्या फाटोफाट चवथो झडपी मतदारसंघ हो होंडा, थंय नामदेव च्यारी हो BJPचो कॅन्डिडेट आनी ताका पडल्या 11,751. आणि दुसऱ्या नंबराचेर जो आसा तो आरजीचो, जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो, तो दीपक वरक, ताका 1,107 मतां मेळ्ळ्या. म्हणजे सादारण 10,000च्या परसय मोठी लीड ही हांगा नामदेव च्यारीक मेळ्ळ्या. एकूण हें सगळें चित्र पळयलें जाल्यार परत एकदां विश्वजीत राणेन सिद्ध केलां की सत्तरीत आपल्या शिवाय आनी दुसरो कोण ना. आतां हें जेन्ना आमी सांगता तेन्ना तातूंत आनी काही कॅन्डिडेट जांणी बरे कामगिरी केल्या ह्या तातूंत युरी आलेमावाचे आमी वदळी उल्लेख केलो, म्हणजे काल उल्लेख केलो आमच्या एका एपिसोडान. तातूंत सांगिल्लें की ह्या सगळ्या अलायन्साच्या सगळ्या चर्चेत आनी अलायन्साच्या ह्या राजकारणांत एक नांव ज्याने कन्सिस्टंटली काँग्रेसी तर्फे प्रयत्न केले की अलायन्स जावचो म्हणून, त्या युरी आलेमावाचे एक म्हणजे ताका आमी अशें म्हणूंक शकता की ताची कमाई की ताणें RGPक काँग्रेसच्या लागीं हाडपाचो ताणें यत्न केल्लो. ताका लागून गिरदोळी, दवर्ली, नावेली, बाणावली, कुडतरी अशा ह्या मतदारसंघांनी आरजीन आपलो कॅन्डिडेट उबो करूं ना. ही तशें पळोवंक गेल्यार ही मोठी गजाल आसा. आनी अलायन्स कशें जावंक शकता ताची एक झलक युरीन ह्या इलेक्शनाच्या निमतान दाखोवन दिल्या. जर अमित पाटकर आनी बाकीचे जे लिडर्स आसा, माणिकराव ठाकरे आनी बाकीचे, तांणी जर ताचे कडेन बारकायेन जर पळयलें जाल्यार अशें आमी एक तर्क काडपाक शकता की अलायन्साची जी चर्चा आसा किंवा उलोवप आसा तातूंत काँग्रेसीन आतां युरी आलेमावाक फुडें करपाक जाय जर युती 2027 जावपाक जाय जाल्यार. तिसरो कॅन्डिडेट आमी जो पळयला तो रोहन खंवटे. रोहन खंवटेन आपल्यो दोनी पंचायती म्हणजे जिल्हा पंचायती सुकूर आनी पेन द फ्रांस हांगा मोठ्या मताधिक्यान विजय आपल्या कॅन्डिडेटाचे हे करून दिल्या. तातूंत अमित अस्नोडकर हो BJPचो सुकूर पंचायतींत उबो रावल्लो. ताका 9,195 मतां इतली पडल्या. दुसऱ्या नंबराचेर जो गोरक्षनाथ मांद्रेकर आसा काँग्रेसचो, ताका 3,508 मतां मेळ्ळ्या. म्हणजे हो जो फरक जर पळयलो जाल्यार सादारण एक 5,000च्या लागीं मताधिक्याचो हो फरक आसा. आनी मागीर तिसऱ्या हाजेर तिवोतीन लोबो आसा, मागीर कार्तिक कुडणेकर आसा, हांची मतां सामकीच 1,000 आनी 600, मागीर 1,014 अशीं मतां आसा. हो डिफरन्स खूब मोठो आसा. म्हणजे ह्या लिडरांक तांच्या मतदारसंघांत तशें हालोवप शक्य ना हें ह्या रिजल्टान खंय तरी पेन द फ्रांसाचो एक उल्लेख उरलो हांगा. तो पेन द फ्रांसांत संदीप साळगांवकार हो BJPचो, ताका 7,511 मतां मेळ्ळ्या. ताच्या फाटोफाट जो कॅन्डिडेट आसा एरिक डिसोजा, हाका 2,772 मतां. सो फरक जो आसा तो परत एकदां असो एक 4,000 मतांच्याय चड हो फरक आसा. आनी ताचे वयल्यान परत एकदां पेन द फ्रांस हो रोहन खंवटेच्याच ताब्यांत कसो आसा हें परत एकदां सिद्ध जालें. विरेश बोरकार हो सांत आंद्र्याचो आमदार. विरेश बोरकारान दोनूय मतदारसंघ जिखून हाडल्या झडपीक. तातूंत सांताक्रूज हो कठीण मतदारसंघ, पूण विरेशान तो आपल्या पदरांत पाडून घेतला. सांताक्रूज मतदारसंघात एस्पेरन्सा ब्रागांझा ही RGPची उमेदवार 4,500 सादारण 33 मतांनी मतां पडल्या. आनी ताच्या फाटोफाट जी काँग्रेसची आसा ती शायनी ओलिव्हेरा, तिका 3,754 मतां मेळ्ळ्या. सो हांगा एक्चुअली फायट ही काँग्रेस आनी RGP हांच्या भितर आशिल्ली. तातूंत ब्रागांझा, एस्पेरन्सा ब्रागांझा हांणी बऱ्या पैकी लीड घेतल्या आनी ते जिखून आयलां. सेंट लॉरेन्स हांगा तृप्ती बकाल RGPची आनी पावलीन पो BJP हांच्या भितर फायट आशिल्ली. पावलीन स्ट्रॉंग दिसतालें, पण विरेशाच्या तरेन प्रचार केलो, ज्या तरेन सगळे गजाली आपले परीन प्लॅनिंग करून ते एक्झिक्यूट केल्यो, तातूंत तृप्ती बकाल आनी ती स्वता स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आशिल्ली. तातूंत 5,870 मतां तृप्तीक मेळ्ळी.
पावलीन पोक 3,359 मतां मेळ्ळी आणि काँग्रेसीक 1,486. ही दोगांची जरी मतां एकठांय सुद्दां केली जाल्यार सुद्दां तृप्ती बकालाची मतां ही चड आसा. हांगा सुद्दां एक डायरेक्ट जी हें आसा म्हणजे तृप्ती आनी काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटा मदली फायट ही टाळप शक्य आशिल्ली. तृप्ती एकटें रावला आणि BJP आनी RJP अशी जर फायट जाल्यार तृप्तीक आनी मतां बऱ्यापैकी पडटा आशिल्ली. हे सगळें जेन्ना आमी सांगता तेन्ना आनी काही अश्यो ज्यो गजाली आमकां आमच्या दोळ्या मुखार आयल्या आनी आमकां ज्यो दिसल्या तातूंत बारशें हो मतदारसंघ बाबू कवळेकरान जिखला, म्हणजे ताच्या उमेदवारान जिखला आनी खोला हो एल्टन डिकॉस्टान जिखला. सो फुडले फावट केप्यां मतदारसंघात ह्या दोनी केप्यां मतदारसंघाचे झडपी सीट आसा. फायट टफ आसतली हें एकदां परत ह्या निकालान दाखोवन दिलां. इश्टानो, जेन्ना आमी बरे मतदारसंघ म्हणजे बरे लिडरांनी आपली जी ताकद दाखयल्या आनी आपली कॅपॅसिटी दाखयल्या ते दाखयता आसतना कांय लिडर हे डेंजर झोनांतूय आयले. जे कॅन्डिडेट डेंजर झोनांत आसा तातूंत पयलो लिडर हो मायकल लोबो, हाचें नांव घेवचें पडटलें. कळंगुटेक ताचो उमेदवार फक्त 600 मतांनी जिखून आयला. अंजुण्या सादारण 250 मतांनी आनी शिवोली सादारण 1,600चो सुमार डिफरन्स आसा. हांगा एक गजाल क्लियर जाल्या की RJP आनी काँग्रेस आनी तांकां जोडून समजा गोवा फॉरवर्ड अशे सगळे जर एकठांय आयले जाल्यार फुडले फावट मायकल लोबोक विधानसभा निवडणूक जिखप खूब कठीण वचपाक शकता. अदरवायजूय ते बर्च नायट क्लबाचो जो इश्यू जाल्लो तो लोकांच्या मनांत ताजो आसा. लोकांक अजुनूय कांय प्रश्नांची उतरां मेळना. 25 जाणांक थंय मरण आयलां. मागीर बाकीचे सगळे जे आरोप थंय लोक करता ते अंदाधुंद सगळो थंय कारभार आसा मतदारसंघाचो. मागीर रिटेनिंग हॉलाचो अंजुण्या हो थंय इश्यू जाल्लो, मोठो बोवाळ जाल्लो आनी ओवरऑल लोकांचो जो एक राग आसा नॉन गोवनाक ज्या पद्दतीन थंय जे तरेन ट्रिटमेंट आनी फॅसिलिटी मेळटा ताचो लोकांक खूब राग आसा. सो ह्या सगळ्याचो परिणाम म्हणून हळू मायकल लोबो हो कमी जायत वता काय कितें अशी एकूण सगळी परिस्थिती आसा. आनी जर विरोधक म्हणजे युनायटेड ऑपोजिशन म्हणून जर कॅन्डिडेट थंय उबे रावले विथ BJP कॅन्डिडेट मायकल लोबोचे कॅन्डिडेट जाल्यार मायकलाक इलेक्शन खूब कठीण वतलें. मायकल स्वता आतां फुडल्या इलेक्शनांनी मायकल कळंगुटेच्यानूच आसतलो आनी हें इलेक्शन ताका टफ वचपाक शकता. दुसरो जो डेंजर झोनांत आसा तो प्रवीण आर्लेकर. प्रवीण आर्लेकर हाणें हरमलचो मतदारसंघ वगडायला. तातूंत राधिका उदय पालयेकर हें जिखलां. कमी कांय मार्जिनान जायना, 56 वोटांनी तें जिखलां. तरी सुद्दां प्रवीण आर्लेकराक हो धक्को पेडणे मतदारसंघात हो मतदारसंघ येता. मागीर दुसरो जो मतदारसंघ आसा तो तोरश्यांक राघोबा कांबळी BJPचो हें जाला, जिखला. आनी बाकीचो गजानन गडेकर इंडिपेंडंट, प्रदीप कांबळी हो इंडिपेंडंट आनी नारायण शिरोडकर RJP अशे हे सगळे आसा. पूण हे सगळे जर एकठांय रावले आनी हांच्यांनी जर फायट जर दिली जाल्यार हार्डली एक 200-300 मतांचोच फरक आसा. राघोबा कांबळी तितल्या कमी हातूंत जिखला. दुसरो आसा तो ताच्या फाटोफाट आसा आनी तिसरोय आसा तो म्हणजे प्रदीप कांबळी होय फाटोफाट आसा. हे जर एक जाले जाल्यार प्रवीण आर्लेकराक परत खूब इलेक्शन 2027 कठीण वचपाक शकता. तिसरो मतदारसंघ जो मागीरचो जो मतदारसंघ आमी घेतला तो सांताक्रूज. रुडोल्फ फर्नांडीसाची परिस्थिती कठीण आसा. ताच्या मतदारसंघात सांताक्रूज हो झडपी मतदारसंघात RJPचो कॅन्डिडेट जिखला जशें आमी सांगलां. आनी परत चिंबल आनी बाकीचे कडेन रुडोल्फाची बँकींग थंय आसा मतांचें. पूण थंय सुद्दां जितले सायजेबल मत पडपाक जाय आशिल्ले ताच्या कॅन्डिडेटाक ते तशें पडूं ना. आनी एकूण परिस्थिती अशें सांगता की सांताक्रूज हांगा तर आरोपूय जाला की थंय बाबूश मेतेर जाल्लो
BJPच्या कॅन्डिडेटाक उडोवपाक म्हणून असो आरोपूय जाला, आरोप केला ऑन कॅमेरा. तातूंतलें खरें कितें फट कितें आमी नकळो. पण सांताक्रूज मतदारसंघ हो हांगा रुदोल्फ फर्नांडीसाक अपयश आयलां. चिंबल हांगा BJPचे गौरी कामत जिखला. पूण जशें आमी पयलीं प्रेडिक्ट केल्लें की RGP, आप, काँग्रेस आनी इंडिपेंडंट अशें सगळें धरून फायट जेन्ना जातली अगेन्स्ट BJP तेन्ना ही वोट स्प्लीट जातली अपोजिशनाची आनी गौरीक चान्स पडटलो असो एक आमचो सादारण अंदाज आशिल्लो. तो खरो जाला. गौरी 5,732 मतांनी हांगा जिखला. RGPचे दिपिका काणकोणकाराक 1,830 मतां मेळ्ळ्या. आपाचे मारिया आतां ताका 2,843 मतां मेळ्ळ्या आनी काँग्रेसच्या कळगुटकराक सेजल कळगुटकर हाका 2,490 मतां मेळ्ळ्या. अपोजिशनाची जर मतां एक कडेन कॅल्क्युलेट केले जाल्यार गौरीक हें इलेक्शन कठीण वचपाचें, कदाचित रिजल्ट वेगळो आसपाचो. पण हे सगळे एकामेकाच्या विरोधांत लढले ताका लागून हो सीट कसो तरी BJPक मेळ्ळा. पण रुदोल्फाक ही धोक्याची घंटा आसा, हातूंत दुबाव ना. अशी हे सगळे परिस्थिती. आनी एक जो कॅन्डिडेट सद्या अडचणींत आसा तो गोविंद गावडे. गोविंद गावडेन बंड जे सरकाराच्या विरोधांत कांयशान दाखयले, बंडाची भाशा ज्या तरेन गोविंद गावडे उलयलो. गोविंद गावडे जेन्ना मंत्रीपदा वयल्यान देंवलो तेन्ना एक पॉलिटिकल पावर म्हणून जी आसता, कार्यकर्ते मंत्रीपद किंवा पदां आसता तेन्ना कार्यकर्ते लागीं आसता, मतदारूय लागीं येवन आपापली कामां करून घेता आनी लिडरांक दिसता की लोक आपल्या बरोबर आसा. पूण खुबदां वस्तुस्थिती तशी नासता. आमी बेतकी खांडोळाच्या बाबतींत थंय वचून रिपोर्टींग केल्लें तेन्ना आमच्या लक्षांत आयिल्लें की सुनील धर्मा भोमकर म्हणजे जल्मी भोमकर हो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हांगा स्ट्रॉंग आसा. जरी रमेश भोसले हो BJPचो ऑफिशियल कॅन्डिडेट हो स्ट्रॉंग आसा आनी तेचें काम बरें आसा आनी पार्टी खातीर खूब काम केलां, तरी सुद्दां MGP आनी BJPची युती आसुनूय MGPचो भितरल्यान सुनील धर्मा भोमकार हाका पाठिंबो आसा. हें आमी तेन्नाय सांगिल्लें. आजूय लोक ओपनली सांगता सुनील भोमकाराक 8,081 मतां मेळ्ळीं जाल्यार रमेश भोसलेक ही 5,988 मतां मेळ्ळ्या. ताका लागून सुनील अपेक्षे प्रमाणे सुनील भोमकार हो थंय विजयी जाला. गोविंद गावडेन रमेश भोसलेच्या फाटल्यान आपली ताकद लायिल्ली. गोविंद गावडेचेच कार्यकर्ते रमेश भोसले खातीर काम करताले रात दीस. पण खंय तरी एक वेगळे तरेचें एक सेटींग जाल्ल्या कारणान अशें म्हणपाक शकता किंवा सुनील भोमकार हो चड स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट जाल्ल्या कारणान, कारण तो स्वता ST कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी थंय सायजेबल ST आसा, ताका लागून BJPचो कॅन्डिडेट थंय पडलो. आतां हें सगळें जाल्या उपरांत जेन्ना सुनील भोमकार निवडून आयलो तो ऑबियसली तो सरकार पक्षा कडेन आसतलो, हे विशीं दुबाव ना. पूण हातूंत गोविंद गावडेची मात बऱ्यापैकी गोची जाल्या. वेलिंग प्रियोळ हांगा आमी पयलीं सांगिल्लें हे मडकय मतदारसंघांत हो मतदारसंघ येता. आदिती गावडे हे MGPचे ते मोठ्या मताच्या फरकान जिखतले अशें आमी सांगिल्लें. ते जिखलाय तशें 8,176 मतां ताका मेळ्ळ्या आनी दुसऱ्या नंबराचेर जो कॅन्डिडेट आसा सोनाली नायक ताका 2,343 मतां मेळ्ळ्या. सो ते आनी नीता जल्मी RGP अशी ही तिगांय आसा. पण आदितीक जी मतां मेळ्ळ्या MGPचे कॅन्डिडेट ताका आनी बाकीचे 2 कॅन्डिडेटाक पडिल्लीं मतां ही दोगांची जरी मतां एकठांय केली तरी सुद्दां आदिती गावडेची मतां चड आसा. आनी हें सगळें ओवरऑल जर पळयत हो पार्ट ऑफ प्रियोळूय आसा. हो वेलिंग प्रियोळ जो मतदारसंघ आसा तो पार्ट ऑफ प्रियोळूय आसा. परत आमी जसो सांगला बेतकी खांडोळा तोय मतदारसंघ ह्या गोविंदाच्याच मतदारसंघांत येता, प्रियोळ मतदारसंघात. एकूण हे राजकारण हे इलेक्शन म्हणजे कितें सर्व कितें आसा अशें ना. सगळें आतां राजकारण जालें अशें ना. येवपी काळांतूय खूब राजकारण जातलें, जावपाचें आसा. तरी सुद्दां सद्याचे जर एक ट्रेंड्स पळयले आनी एकूण जी लोकांची मनस्थिती पळयली जाल्यार गोविंद हो तसो अडचणींत आसा अशें आमी म्हणूंक शकता.
म्हणजे ढवळीकरांनी परत एकदा आपली ताकद ही दाखवून दिल्या. हो जर एपिसोड आवडलो जाल्यार तुम्ही तो लायक करा, शेअर करा आणि नीज गोवा चॅनल तुम्ही सबस्क्राईब करा. तसेच ह्या विशया वयली जर तुमची काही मतां आसा जाल्यार ती सुद्दां कमेंट बॉक्सान ताची तुम्ही नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.